पित्याचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. आमची खाजगी मागणी देसां आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे रितीन देसां आसा तें मनांत दवरून हे मीस आतां आमी भेटयतना बाग्यो जुआंव दे ब्रिबॉफ आनी इजाक जोग यादनीक आनी तांचे सांगाती सगळे रक्त साक्षी हे आमचे जेजुईट पाद्री पयले कॅनडाक गेल्ले सगळे मारतीर जाले. जेन्ना तांकां थंयसर मिसांवांक धाडटाले ते जाण आसलेले की थंयसर परिस्थिती एकदम वायट, कित्याक इतली थोडांय आसता. झिरकुटांनी तांकां भितरल्यान अशें चलोंक पडटालें. ते इतले व्हडले लांब आसलेले. हे बाकीचे सगळे थंयसरलो पळय लोक आसलो व्हडले न्ही, ते ल्हान ल्हानूच. कितलीं जनावरां, कितले किमसां, कितले वायट परिस्थिती. असल्या परिस्थितीन तांकां जियोवचें पडटलें. पूण तितलेंच न्हय, एक पळय हे आसा कुटुंब म्हणजे एक जात कशी एक बॉरिजिनल्स आसात आनी दुसरे आसात एकामेका विरुद्ध. ते तांकां येवन मारून उडयताले. हे तर आमचे पाद्री तांचे बरोबर काम करताले, तांकांय मारून उडयताले. ही भाशेन चलतालें. पूण हांगसर आनी कितें चलतालें, दुसरे डच आनी इंग्लीश पळय आसलेले ते हें सगळें पेटयताले. एक ट्रायब वर्सीस द अनदर ट्रायब, हे दोन भाशेन. हुरॉन्स पळय आसलेले ते म्हणून तूं शांत आसलेले, पूण इराक्वेज म्हणटा पळय ते सगळे बरोबर झगडटाले आनी ते तांकां आर्मां दिताले. हे भाशेन हांचे कडेन फकत बालो आसलेलो तितलेंच, पूण तांचे कडेन आर्मां आसलेले म्हणून तांकां मारून उडयताले ते. आनी तितलेंच न्हय, इतलें पिडापीड तांकां दिताले ते. हो आमचो पाद्री पळय आसलेलो जान दे ब्रिबॉफ, तो फ्रांसाचो. तो थंयसर गेल्या उपरांत ताका एक म्हणून हितून देणें आसलेलें देवान दिल्लेलें. तो भाशो पळय आसलेलो ते रोखडोच शिकून काडटालो. थंयसर बरोवपाक कांयच नासलेलें आनी इतलें म्हणजे थोडेंच कितें ते म्हणटालेत आनी तांचे डबल वर्ड्स म्हणजे दोन दोबराद उतरां कशीं आसतालीं. पूण ताणें तें तांचे बरोबर उलोवन सगळें काडलें. ताणें व्याकरण बरयलें आनी कशे भाशेन ते उलयतात तें सगळें आनी तो दुसऱ्यांक शिकोवंक लागलो. हे भाशेन ताणें तांचें म्हणणें हितून बरोवप केलेलें आसा, लिटरेचर आनी हे भाशेन तांची खूब प्रगती केलेली आसा त्या काळार 17व्या शेंकड्यांत. मागीर ताका ते म्हणटाले एकदम तो व्हडलो आसलेलो, सगलो पेज तांचो म्हणजे बरोवप आसलेलो तो ताचेर घालताले आनी ताका म्हणणें एक घोडो कसो ताका वत्तालेत आनी तो खुशालपणे वत्तालो सगळें. ताका मात्ताना हे इराकी आयले आनी तांकां धरले आनी तांकां सगळ्या जाणांक खूब पिडापीड दिवंक लागले. पयले स्वतेर ताचेर खूब गरम उदक घातलें बावतिस्मो कसो. मागीर ताच्यो पळय नाक्षी आसलेल्यो त्यो चाबडावन ताणें भायर काडल्यो. एक उतर ताणें उलयलें ना, फकत जेजू आनी मारिया म्हणटालो, इतलेंच. आनी ताका मागीर कसो मारलो आनी एकूय ताच्या गळ्यांत ह्यो म्हणजे लोखणांचे एक ही केली माळ केली आनी तें ताचेर घातलें. तो मरोंक ना आनी तो इतलो काळजीदार आसा म्हणून एकलो आयलो, ताचे हांगसर छातीच कापून काडली, ताचें काळीज काडलें आनी तो थंयसरूच खावंक लागलो आनी दुसऱ्यांकूय खावंक दिवंक लागलो. हे भाशेन तो पोळ्योवन मरोंक लागलो. पूण ताणें एक उतर उलयलें ना, फकत जेजूच्या नांवान तो आपलें जिवीत सगळें जेजूच्या हातांत घातलें. भयणीनो आनी भावनो, इतली धैर्य करेज ताका कोणें दिली? फकत देवान. देवाकूच एकवटून आसलेलो. आयज आमी पळयतले वाचपांनी आमी संवसारीक जिवितान हांगसरूच जिवंक सोदता. पळयात आख्या संवसारान कितें चलता पळय तें. कित्याक पासून म्हूण लोक जियेता, कोण म्हणून तें वतलो, कोण म्हणून तें खातलो, तांकां पर्यंत खावंक जावचें ना तें. पूण इतलें आमी गोळा करता, हें सारकें न्हय आमचें. म्हणून आयज जेजू आमकां सांगतलो, भयणीनो आनी भावनो, आमच्या पातकांची दूख धरया. आमी ह्या संवसाराचे राटवळीन पडलेले आसा आनी संवसारांतूच आमी जिवंक सोदता.
तर हें सगळें आमचें पातक आनी आमच्या भावा भयणीचें पातक जें आमी पळयता आमकां देवान हातूंतली निवारच्याक आनी खरेपणी सर्गीचें मूल्य आमच्या काळजान अदीक आनी अदीक वाडच्याक आमची पातकां आमी कबूल करुया. हांव पातकी सोदपोद्योदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. देवा, बागयोन जुआवान, इजाकान आनी तांच्या सांगात्यांनी उत्तर अमेरिकेचे जमनींत आपल्या उतरान भावार्थाचें बी ओंपलें आनी आपल्या रोगतान ती जमीन भिजयली. तांच्या जिवाचो योद्न मानून घेवन ते भुंयचीं प्रथम फळां तुवेन पवित्रतायली. तो तूंच आतां तांचे विणवणेक कान दिवन सर्व देशांनी क्रिस्ती भावार्थाचें पीक सुबापणान वाडय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. पागेवून पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमच्या अपराधां आनी पातकां पासत तुमी मेलोल्या तेन्ना ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे आनी वाऱ्याचेर पदवी चलयता त्या अधिकाऱ्यांच्या मुणगे देवाचेर कल्पतात तांचे सवें आतां वावुरता त्या आत्म्याच्या नेमा प्रमाणे तुमी जियेतल्यात. खरेंच म्हणल्यार आदीं आमी सगळीं तांचे असलीं आसल्या, कामचारी जिवीत जियेतेल्या, कुडीच्या वंदवण्या फाटल्यान चलताल्या आनी आमच्याच वाद्याचीं जाल्ल्या. आनी अशें आमी येरा भाशेन सोयबान देवाच्या रागाक सांपडलोल्या. पूण देवाची काकलूत इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकांक लागून आमी मेलोल्या तेन्ना क्रिस्ताच्या एकवटांत ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या फुक्याच्या देण्यान तुमची सोडवण जाली. क्रिस्ता जेजू सवें ताच्या सांगाता ताणें आमकां पुनर्जिवंत केली आनी ताचे बरोबर आमकां स्वर्गार बसयली. हे परी जेजू क्रिस्ता सवें आमचे ताय आपलें बोलेपण दाखोवन फुडल्या शेडक्यांक ताणें आपली ओप्रिमीत कृपा कोळीत केली. कारण देवाचेच कृपेन भावार्था उदेशी तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. तुमचेच ओस्तोंगी न्हय पूण देवाच्या फुक्याच्या देण्यान. ह्या कामांत आमी मिजास करूं न्हय, कित्याक आमची सोडवण आमच्याच कोन्यांनी वरवीं उपजोना. आमी देवाची रोचना आपणें आदी फुडेंच तयार केल्ल्या बऱ्या कोन्याचें जिवीत आमी जियोंक क्रिस्ता जेजू सवें ताणें आमकां रोचल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचेच आदीं आमी आसा. म्हणुया. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचेच आदीं आमी आसा. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, सोदगितां गावन भितर सोरात, संतोषान येयात देवा मुखार. सबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचेच आदीं आमी आसा. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रोचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तोर ताचे मुखार आमा समेस्तांक तो घेवंक रावता. सबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताचेच आदीं आमी आसा. तो गोवडी आमी ताच्यो शेळयो मैपासान चोरून सांबाळलोल्यो.
ताचे मुखार या तो आमचो देव आमी ताचो लोक ताची पोरजा सोबाब सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदीन आमी आसा ताचे दारवंटे काडून येयात ताच्या मंदिरांत भितर सोरात देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात सगलीं बरोबर गायात नोमान सोबाब सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदीन आमी आसा आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग सासणांक उरतो ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो पिणकेचे पिणकेन तो विस्वाशी सोबाब सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदीन आमी आसा उद्गार कुशे मोनान जी कोण गोरीब ती खरेंच बागी सोर्गीचें राज खरेंच तांचें तुमचे सोवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या लोकांच्या जोमांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें गुरुजी आमकां पडलां त्या दायजाचो वांटो कुशीन काडून म्हाका दी म्हूण म्हज्या भावाक सांग पूण ताणें ताका अशी जाप दिली इश्टा तुमचे भितर न्यायनीत वो वांटप करूंक म्हाका कोणें नेमला मागीर ताणें तांकां सांगलें चोतराय दोरात आनी सगळे तरेच्या आपस्वार्थांतलीं मेकळीं रावात कित्याक कोणाक पुस्कोळ गिरेस्तकाय आसली जाल्यार ताचें जिवीत तिचेर दवरलेलें ना मागीर ताणें तांकां एक वपार सांगली एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या शेता भाटांक खूब पीक जालें तेन्ना तो आपणाच भितर चिंतूंक लागलो म्हजो पिकाडो भरून धरूंक म्हजे लागीं जागो ना हांवें कितें करचें आनी ताणें म्हणलें अशें करतलो म्हजे कोडे मोडून तांचेकूय व्हडले बांदतलो आनी म्हाका पिकलां तितलें आनी म्हजी गिरेस्तकाय तातूंत भरून दवरतलो मागीर म्हज्या ओत्म्याक अशें म्हणटलो ओत्म्या म्हज्या सोबार वर्सांक पुरो असो खूब माल तुज्या आदीन आसा विसव घे खा पिये आनी मौज मार पूण देवान ताका म्हणलें पिशा आज राती तुजो ओत्मो परत मागचो आसा म्हणटच तुवें तयार करून दवरलां तें कोणाक आपणाक थेवे एकठांय कोत्ता पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक ना ताची गोत ई जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाकानी तुका क्रिस्ता जेजू खरेपणी गुरुजी आसलेलो आनी ताका ते विचारूंक आयलेले पूण तो थंयसर कितें म्हणटा जाणें आप स्वार्थीपणान तुमी जियेनाकात जेन्ना आपलेपणांत आमी जियोंक लागता तेन्ना ह्या संवसारांतूच आमचें बिराड करूंक रावंक आयिल्ले भशेन कोत्ता पूण मरत जाल्यार कितें म्हणून घेवन वेतले आमी अरे पिशा म्हणटा तो हाचेर नियाळ कर न्हय तुमी जाणो जावंक जाय हांगसरूच आमी जियोंक येवंक ना आमी हांगसोत्तान फुडें वेतले हांव स्वर्गार आमचें जिवीत आसा थंयसर तुमची तयार जावंक जाय संवसारांत आसतना तर हें जेजून आमकां उगडापे सांगलेलें आसा आमी कशे भाशेन करूंक जाय देवान जें आमकां दिलेलें आसा कुडीची मनाची भावनाची आनी आत्म्याची देणी ती आमचे पासत आमी वापरूंक फावना जी आमकां काला दिलेली आसा तातूंत आमकां खूब मेळटलें कित्याक देवान ते भाशेन येवजिल्लें आसा पूण तें कोणा पासत
आमचे पासत न्हय दुसऱ्यां पासत जेन्ना आमी दुसऱ्यांक दिता तेन्ना आमी देवा सारकीं जाता आनी देवच आमकां आनिकूय दिवंक लागता पळयात न्हय जाल्यार जी कोण आपणाकूच सगळें दोत्तात ती केन्ना वाडोना अशें एकलो म्हाका सांगूंक लागलो हांव बरो आसलोलो अभ्यासांत देवान म्हाका देणें दिल्लें एक पाटी वाचलें की ना सगळें म्हज्या मनांत उरतालें पूण हांव कितें करतालो गरीब भुरग्यांक हांव शिकयतालो आनी ती सगळीं येवन हांव तांकां शिकयतालो आनी एक परिक्षेच्या टायमार पर्यंत हांव खेळटालो माय म्हाका बोबा मारतली पूण हांव वय थंयसर गेलो की ना सदांच डिस्टिंक्शन घेतालें हांव पूण केन्नाच हांवें म्हजे पासत हें करूंक ना ताच्यान एकदम व्हड जावंक जातालो पूण ना सादेपणानूच तो जियेलो ताची घरचीं म्हणटालीं अरे तुज्यान व्हडलें कितें करूंक जाता ना म्हणूंक लागलो सादेपणांत आमी जियोया सगळ्यान दुसऱ्या भाशेन आमी श्रीमंत जाले जाल्यार दुसऱ्यांक आमी किंकोंत कोत्तले हांव ताचे मदीं तो दृढ म्हणजे विस्वास आसलेलो देवाचेर देवान म्हाका दिलां तें म्हजे पासत न्हय दुसऱ्यांक कितलीं जाणां म्हूण आमी हे भाशेन जियेता भोव थोडीं पूण आसात खूब जाणां आसात आपल्या पासत जियेनात देवान तांकां विंचून काडलेलीं आसा आनी ताका लागून तीं आपल्या पासत न्हय दुसऱ्यां पासत जाता आमी सगळीं जाणां आपल्या पासत जियेना खरीं दुसऱ्या पासतूच जियेता पूण तातूंत आपलेपण आसा म्हणटच ताका लागून आमी केन्नाच दादोशी जायना हें दादोसकाय जावंक जाय दादोसपण येवंक जाय जाल्यार जेजू आमकां सांगता ती ताचेर आमी आमचें ध्यान मन लावंक जाय आनी आमचें जिवीत जियेतना ताचे बरोबर आमी तें जियोंक जाय तेन्नाच की आमकां सगळें जें पळय मेळटा तातूंत आमी खुशाल आसतले चड आसलें की ना रोखडोच गोर वाडटा रोखडेच मागीर आमी दुसऱ्यांचे म्हणून कोण नाटकाय करता आनी हे भाशेन आमचें चलता म्हणटच आमी जाणो जावया कितें तर हे भाशेन आसत जाल्यार आमी देवाचेर आमचें ध्यान मन लावन जियेना जेन्ना आमी देवाचेर जियेता तेन्ना आमकां कांयच वायट लागना आमी सदांच बरें करूंक जाता वायट आमचेर कोसळटलें पूण पयले वाचपान आमकां सांगलां ते प्रमाणे आदले चाली प्रमाणे न्हय आतां आमी नवें जिवीत जेजू सगळें जियेता आमी ताचें सगळें पुनर्जीवन जालेलीं आसा ह्या संवसारांतूच जियेता सरकारांत आसलेले भाशेन जियेता हें दृढ शिकोवण जेजूची आमचे मदें रिगोवंक जाय रिगलेली आसा पूण केन्ना आमी डगमगता ताका लागून आमी आमचेच पासत न्हय पूण दुसऱ्यां पासत आमी आमचो ताळो उबारूंक जाय दुसऱ्यां पासत आमी करूंक जाय कितें कोत्ता तें परंपरे पासत करूंक जाय बरें पळय तें करून दवरूंक जाय नागोवंक फावना दुसऱ्यांक अनितीन दवरूंक फावना पूण नितीन सगळें बरें करूंक आमी आतां सगळीं जाणां आमच्या आत अशें वटेन दवरया दोळे बंद करया प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता जेजू सगळें आमचें सगळें जिवीत दवरया आनी कितेंय कसलेय संकश्ट आमचेर आयले आमी भियोवची ना पूण भितरल्यान जेजूके कोटोन सगळ्याक फुडो कोत्तेले हांव आनी ताचे भाशेन मरोंक पर्यंत आमी तयार आसतले दर दिसा आमकां ही संदी मेळटा आपल्या पासत न्हय दुसऱ्या पासत एक बरें उतर दिवंक बरी करणी करूंक केन्नाय ओगेपणांत पर्यंत रावंक पूण केन्नाय उलोवंकूय हें सगळें देवान आमकां ताच्या पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान सुचोवचें आनी ते भाशेन जेजूके कोटोन आमी सगळें करचें म्हणून आमी आतां देवाक आर्गां दिवया आनी सगळ्या संवसारा पासत आमी आतां मागया देवान आमकां ह्या कोरोना व्हायरसांतली अदीक मनशाक एकामेकाक वावुरता तसलीं मनशां करूंक ताणें आमकां कृपा दिवची सोरपोदेदार आनी काकलुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाली येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास करतेल्या विज्ञानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परचेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जानवायन उजोडाय
जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. Page number 38, C24. म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदिदार देवा बापाक मानता तुसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमचे बापा, तुज्या भाग्यवंतांनी आपले रगत आपल्या रोगतान क्रिस्ती भावार्थाक अमोलीक आनी प्रसिद्ध साक्षी दिली देखून आमी तुका भेटोवंक हाडल्यान ती देणी तुका मानता तसली जावं. ह्या योजना वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं आनी आमच्या काळजाचे ओतरेक आनी मागणी तुजे मुखार पावूं. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुदिदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्वकालीन सोर्वतायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ज्या ब्रुबाफ आनी आयजक जोग आनी येरां तुज्या रोगते साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोकतायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंकवेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खरोराचो रोगत. पातकांचे बोक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हजे उगडासाक करात. She
कोणाचो आमी भोक्तीपणीकूच कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमाचो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडी तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरम दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवलें तें सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन. भयणीनो आनी भावनो जितली आमी जेजूक चिटकोन आमचें जिवीत सादता आतां हें मागणें म्हणटना ताका एकवटोन सगलीं आमचीं इंतेसां सगळ्यां पासत आनी चड करून जीं जेजूक एकवटोन जियेतात आनी तांचेर वदृश्य येता ताचेर वायट कोसळटा तांकां आमी आमच्या मागण्यांत धरया आनी आतां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजूच्या एकवटान म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळयेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन. जेजूक आमी आतां ओत्मीकपणी आमच्या काळजांत स्विकारया आनी ताचे गोठायेन बरोवन ताका आमी साक्षी जावया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिलो खडसून म्हाका केदींच निर्मूळ नाका आमेन. Page number 58, D21. La
सोर बलिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा, खुर्साच्या गुटाची जाणवाय तुझ्या रक्त साक्षां उदेशी विचित्र तोरेन तुवें उगडापी केली आनी खुर्सार जेजून भिटयलेल्या यज्ञाचे गोठायेन ह्या संस्कारांत तुवें आमकां दिलाय. हे गोठायेन विस्वाशीपणी ताचो पाटलाव करूंक आनी पवित्र सुबेंत समेस्त मनशांचे सोडवणे खातीर सगळी उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव खर्चूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. म्हणून भावनो, देवाची गोठाय आमकां सदांच आसा. आमी ताचेर अवलंबून रावया, आमचेर पातयोन न्हय पूण ताचेर. हो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. सर्वोपदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भगवंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भगवंत फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळें बापाक वाकाणटा. आमेन. Page number 96, F23.